बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सम्यान आमकां फाव केल्ल्या ह्या नव्या दिसा परत ह्या सकाळच्या वेळार बोप सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सांगता मेळ्ळ्या. देवाचें उतर आमकां सांगता, गरजेच्या आखाताच्या वेळार दया आनी आधार लाभचे खातीर आमी धैर्यान ताच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. आज आमकां सम्याने भाग फाव केला ताच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरून तर गावया आमी गीत दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. म्हळ्यार उतरा मुखांतर आमकां सम्याक भेटोवन दिवया. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे, जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे, मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से, मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके को जाएंगे, आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे, साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से, साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, मैं आ गया तेरे द्वार पे, मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. सम्या तुझ्या सरशी आमी आयल्या, तुझे सरशी आमी सदांच रावूंक आशेत हांव, तुझ्या कृपेन आमी जियोंक आशेत हांव, तुझे संगीत दिसपट्टे समकोंक आमी आशेत हांव. आनी आयच्या सकाळच्या वेळार सम्या तुझ्या हजारपणांत परत येवचे भाग तुवें आमकां फाव केलाय. म्हजे सरशी येतल्या कोणाकच हांव पयस खरी सोना म्हणून सम्या तूं आमकां सांगताय. तुजे सरशी आमी येता आसतना केदेंच आमकां तूं पयस करिनाय. बगा रे तुज्या मोगाच्या वेंगेंत आमकां सदांच तूं आरोवन धरताय. ह्या खातीर सम्या आज परत तुज्या पवित्र सन्निधानांत रावून हो वेळ आमी करसूंक आशेत हांव.
तूं आमकां कितें सांगता हेचे दिसा तें समजून घेवंक आमी आशेत हांव आनी त्या सतत ही सुटका जोडून तुज्या महिमे खातीर जियोंक आज आमी कृपा मागता हांव. कीर्तनकार आमकां सांगता कीर्तन 42 ह्या कीर्तनांत जशें मेरू वाळटे झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. देवाक जिव्या देवाक हांव थान येता केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचें मुखामोळ देखतलो. दुकां जाल्यांत दीस रात म्हजें खाण कित्याक दीसभर म्हाका म्हणटात खंय आसा तुजो देव. उत्सवाच्या जम्यामध्ये उल्हासाच्या स्तुतिगिताच्या नादान महोन्नताच्या माटवांतल्यान हांव उतरतलो देवाच्या घरा पर्यंत वेतलो. हासो हांव उडास करता आनी म्हजें काळीज वमतीता. म्हाका कितल्या पुरबायची उतरां पळया कीर्तनकाराची. मौनताच्या माटवांतल्यान उतरतलो ताच्या देवाच्या घरा पर्यंत हांव वेतलो आनी म्हजें काळीज हांव म्हज्या देवाक वमतीता. आसम्यान आमकां हांव एक व्हरतो अवकाश फोव केला. ताच्या पवित्र हजारपणांत रावून आमचें काळीज ताका वमतूच्याक आमच्या काळजांत आमच्या सोम्यान बिडार करूंक जाय. आमचो धनी तो जाय खरोच तो आमचो सोमी जावन आसा. ताणें आपलें धनी पोवन आमच्या जिवितांत ताणें चलय जाय ही आमची आशा जावन आसा. ह्या वेळार हीच आमची आशा सोम्या मुखार आमी दवरया आनी सोम्याक आमी सांगया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B 50 आणि 5 पान संको 60 आणि 5 पेज 65 B 55. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगते तुका म्हजे काळजाता. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगते तुका म्हजे काळजाता. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजे तुजें दरबार. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ ओटुल्लें. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ ओटुल्लें. पुण्या बावार्थ्याक तुवें वासयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. पुण्या बावार्थ्याक तुवें वासयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगते तुका म्हजे काळजाता. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजे तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगते तुका म्हजे काळजाता. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजे तुजें दरबार. समय आमच्या जिवितांत आमकां सवार्थराचे ताळणे दंते सवय येतात. वितरचे वटण्यो येतात. संवसाराचे भुलवण्यो गादोसतात आनी ह्या वेळा सोम्या तुझ्या आश्रय विने तुझ्या आधारा विने आमी जैत बरोवंक शकना. हे सदांच आमी वळखून घेता. कित्याक तूं म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो.
तुझे अस्कत खायत हांव म्हजी सकत दाखयतलो. हर एक आमची अस्कत काय सोमी आज तुका आमी समर्पण दिता. जैत देव सारा तुका स्नाडतना जेजू तुवें जिखून दाखयले. जैत देव सारा तुका स्नाडतना जेजू तुवें जिखून दाखयले. म्हजेर पातकांची मोडां मानतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. म्हजेर पातकाची मोडां मानतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, फक्त तुका म्हजें काळजां दा. जेजू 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 म्हज्या कसारी तूं पाव, चलय म्हजें तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, फक्त तुका म्हजें काळजां दा. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजें तुजें दरबार. चलय म्हजें तुजें दरबार. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां परत परत कळीत करता जेजू संवसारी आयिल्लो उद्देश कितें गी म्हणून. सवार कडेन ह्या विशयांत आमी वाचता आनी भोव प्रमुख जावन जुवों संवांजेल 3 वसव 16वी वळू आमकां स्पश्ट कळीत करता की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतेल्या कोणाचो नास जायना जावच्याक पगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. हें उतर जावन आसा 16 वळींत आमी वाचचें. पूण तक्षण आनीक 17वे वळींत आसा मोगाचेर न्हू. त्या उतराचेर आमी सराव जावन ध्यान दिना. बापूर बायजू उतर थंयसर सांगलां, स्पश्ट थंयसर कळीत केलां कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सडवण जावच्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबरीन देवाचे स्पश्ट सांगता संवसाराची नीत करच्या खातीर जेजू येवंक ना. तो आयिल्लो जावन आसा सडवण करच्या खातीर. पूण एक दीस तो येतालो, परत तो येतलो, त्या वेळार तो संवसाराची नीत करतलो म्हणून सगळी पुजा सांगता. पूण मोगाच्या बाबरीनो 2000 वर्सां आदी जेजू संवसार आयिल्लो उद्देश जावन आसा संवसाराची सडवण करच्या खातीर. तर मोगाच्या बाबरीन आमी समजून घेजय सोम्या जेजून आमची सडवण ताणें केल्या. कशी ताणें आमची सडवण केल्या आनी त्या सडवणेचो अनुभव आमच्या जिवितांत आमी कसो जोडचो हे जर तर आमकां कळीत ना जाल्यार मोगाच्या बाबरीनो आमी सोम्यान आमच्या खातीर जोडून दिली ती सडवण आपणावन ह्या संवसारांत जियोंक शकना. देवाचें उतर मोगाच्या बाबीन आमकां वाचता आसतना स्पश्ट कळीत जाता. जेजू कितेंय करता आसतना तो अर्दें कुरें करिना. आमकां सवय आसता अर्दें कुरें करचें. कितें आमी करतना इल्लेशें मनान करचें, अर्दें तें रावोवचें आनी एक दीस तें करया म्हणचें. हे सकयल मनशाचे स्वभावान मोगाच्या बाबीन आमकां दिसून येता. पूण जेजू कितें करता तें तो संपूर्ण करता. कित्याक तो म्हणटा हांव आयलां तांकां जिवीत मेळच्या पासत आनी भरोवन वमतवच्या मापान तें मेळच्या पासत. पण मोगाचेर भरोवन वमतवच्या मापान संपूर्णतेन जिवीत सडवून जेजू आमकां दिवंक आशेता. मोगाच्या बाबीनो आमी सदां सांगती कुडके कुडके करता. संपूर्णयेन आमी पळयना. कुडके कुडके करून आमची पळोवची संवय. आमकां काही दांताची समस्या आसल्या लागीं आमी डेंटिस्टा लागीं वता. कित्याक आमकां दांत समस्या आसल्यार सोमा करूंक जाय. डेंटिस्टाक कंत काली दांताची मात्र आनी केली तकलेंत कितें समस्या आसा जाल्यार मोगाच्या बाबून तकलेक माथ्याक न्ही पूण आमच्या चिंतपांत आनी आसा जाल्यार आमी सायकॅट्रीक लागीं वता.
ह्या जावंक पुरो कितें आमकां कुडीक समस्या आसात तर जनरल फिजिशियनाक आमी लागीं वेता ते वचून आमी वखद घेता. आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत शेळेपण आयलां आमी पातकान आसा तर एका ह्या जाग्या लागीं वेता आमी आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी मागता. म्हाका न्हू हे आमी दिसपरते करता पूण म्हाका न्हू जेजू सरशी आमी येता आसतना खाली एका आमच्या जिविताचो एक अंश वर्ण मात्र आमी वेचे न्ही. वय विविध मनशां वेता आसतना आमी अशें करता कित्याक त्या त्या फिल्डांत त्या त्या क्षेत्रांत तांकां विशेश जाणवाय आसा समजणी आसा आनी ताका ते वखद दिवंक शकतात या ते पर्याय हाडूंक शकतात. पूण म्हाका जेजू सरशी आमी येता आसतना आमी संपूर्ण थरान संपूर्णयेन ताचे सरशी वचोंक जाय कित्याक तो आमकां संपूर्णची भलायकी संपूर्ण सोडवून दिवंक शकता. हे आमी जाणा जाय जाय. जेजू अशें ना की आमी खाली कुडीची भलायकी मात्र जोडूंक जाय म्हणून. तो अशें ना की आमी खाली मोतीची भलायकी मात्र जोडूंक जाय म्हणून ह्या खाली आध्यात्मीक भलायकी मात्र आमी जोडूंक जाय म्हणून अशें ना. पूण संपूर्ण भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची संपूर्ण भलायकी मोगाच्या भाव भयणीनो संपूर्णचें जिवीत जेजू आमकां दिवंक शकता. आनी ह्या खातीर आमकां सांत पावल कळीत करता तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या वस्परांत 20 आनी 3 वळींत समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाठांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच म्हणजे प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेली आसो. जाणें तुमकां आपोवन दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच. म्हाका बाब भयणीनो सांत पावल आमकां स्वस्त सांगता प्राण आत्मो आनी कूड म्हणजे संपूर्ण था थंयसर आसा. म्हाका न्हू संपूर्ण थरान तुमी निर्दोशी सांबाळलेले आसो म्हणटा. आनी ह्या खातीर म्हाका बाब भयणीनो आमी सोम्या सरशी हर एक पटी येता आसतना आमचें जिवीत सगळ्या मापान खाली कुडीचे समस्या आसात मात्र न्ही आमकां कसले सक्कट समस्या आसात संपूर्णच्या जिवीत जिवच्याक ते हर एक आमी सोम्याक समर्पण दिवंक जाय कित्याक तो आयलोलो मोगाच्यान आमकां संपूर्ण जिवीत दिवच्याक भरून ओमतोच्या मापान जिवीत दिवच्याक संपूर्ण सोडवून आमकां दिवच्याक. आज हे सत मोगाच्या भावना आमी सोम्या मुखार वळखून घेवया आनी कशें आमचें आज जिवीत आसा तशें सोम्याक आमी संपूर्णयेन ते भेटोवन दिवया. सोमी आमकां संपूर्ण भलायकी दिवंक शकता. ताच्या पवित्र आत्म्यांतय तो आमकां नितळ करता निर्मळ करता. ताच्या पवित्र आत्म्यांतय हर एक आमची पिडा शिरा तो काडटा. त्या पवित्र आत्म्यांतय हर एका वायटाचेर झुजोवंक तो आमकां बळवंत करता. आनी ह्या खातीरच सोम्यान आमकां सांगली ती उतरां आमी उडास करया. जो सवांजेल 7वा वस्वर 30 आनी 7व्या वळीन जेजू म्हणटा कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवूं दी आनी पियोवं दी. आनी जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांतावन वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. पवित्र आत्म्याच्यो झरी आमच्या काळजांतावन सदांच उमाळचे म्हूण सोम्याची आशा जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. तर आज आमकां आमी सोम्याक संपूर्ण समर्पण दिवया. सादी जाल्यार आमी दिमी गेले ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया आनी सांगया परिशुद्ध आत्मने निन्न संगवू संतोष संतोषवे नೊಂದುನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದುನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ सम्या तुझ्या आत्म्यान आमकां तूं अभिषेक कर शांतीच्या जिवीच्या संवसारांत आमी जिवच्याक
बक्षाने मागोंक बक्षाने दिवंक आमकां खरेंच बळ सम्या तूं फोव कर. ಶಾಂತಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ವರವಾದ ಯೇಸುವೆ ಅಭಿಷೇಕ ನೀ ಮಾಡುವ ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ನೀಡಲು ಕಷ್ಟವ ಸಹಿಸಲು ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಲ ನೀಡುವ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ. जाणवायच्या आत्म्या समजण्याच्या आत्म्या या वेळार आमचे तूं देवोनी ಪಾಪದ ಪುಣ್ಯದ ಅರಿವನ್ನು ನೀಡುವ ಜ್ಞಾನದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಜೀವನ ಮಾರ್ಗವ ತೋರುವ ಪ್ರೇಮದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ. हे पवित्र आत्म्या सता तू आमकां उगडापे कर सैतानाच्या सर कुतंत्राचे जैत वरो दैवीक सक्तेन आमकां भर ಭೂಲೋಕದ ಮೋಹ ಮನದಿಂದ ಬೇರ್ಪಡಿಸುವ ಸತ್ಯದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ದೇವರ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ. ಯೇಸು ರಕ್ಷಕನೇ ಎಂದು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಸಾರಲು ಧೈರ್ಯದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ರೋಗವ ನೀಗಿಸಿ ವ್ಯಾಧಿಯ ತೊಲಗಿಸುವ ಅದ್ಭುತ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಆನಂದ ಆನಂದವೇ आनंद आनंदवे. मुगाच्या बाबनीनो सर आमची मागणी त्या सवा गरजो काजाच्या त्रेक सम्याक आमी यावेळी समर्पण दिवया. आज जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या बाबनी पासून प्रत्येक जण आमी अर्गां दिताव तांचे पासून आज मागताव. जल्मा दिवस आचरण करतात क्लिंटन प्रीत अंजेलो तावनू
89 वर्सां 89th बर्थडे तेरेसा डिसोजा अजल्मा दिसोजा करता विल्सन डेसा दुबई तावनु अंजेलिन लोबो मिरा रोडू ॲडली डिसोजा कॅनडा आणि डियाना मार्टिस संतेकट्टे तावन या आमच्या बाबयनीक त्यांच्या जल्मा दिसाचे शुभाशय आज आमी पटयत असताना देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता सबार हांगासर आमकां अर्घा दिवंक सांगलेलें आसा तांकां कुटुंबा जिवितांत लाभिल्ल्या बरेपणा पासत बरे भलायके पासत बरें काम मेळ्ळ्या पासत तशेंच कितें सकट योजना घाल्ली ती संपूर्णतेक पावल्या पासत आज प्रत्येक संवर्गान दितात डॅस्नी पिरेरा गोवातावनू सेबी डिना स्टेन आनी डायलान तांकां आपल्या बरेपणा पासत अर्घा दितात तशेंच काश्मीर डिसोजा पेर्नाल सिसिलिया डेसा आलंगार रोनाल्ड डियाना फर्नांडीस आनी कुटुंब अर्घा दिता कुटुंबांत लाभल्या बरेपणा पासत दुबायक बरें पॉयन लाभलेल्या पासत आनी थंयसर 2 मिनट रावूंक फावो जाल्ल्या पासत मेबील अम्ब्रोज मार्टिस मथायस सारिपल्ला कुलशेखर तावनू बऱ्या भलायके पासत अर्घा दिता बेनेडिक्टा साल्डाना देरेबायल तावनू तशेंच असुमता डिकुन्ना कुलशेखर तावन हे आमच्या बाबयनी सगळे आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमच्या काळजांत थावन ताका अर्घ आमी पटोवया तशेंच आमकां सबार जणी तांच्या विविध त्या सवा पासत ती मागोवंक सांगलेलें आसा आज प्रत्येक जावन परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी मागता 10व्या क्लासीच्या भुरग्यां पासत तशेंच विशेष तराच्या कश्टा दुकान आशिल्ल्या भाव भयणी पासत आज आमी मागता आज हांगासर मागोवंक सांगला जोशना रॉड्रिगस दयसर तावन 10व्या क्लासीच्या परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत तशेंच बरे जिनियर संगाती मेळच्या पासत रोशनान मागणी विचारला जाग्याची समस्या पर्याय जावच्या पासत एकल्यान मागणी विचारलेलें आसा तशेंच बऱ्या भलायके पासत जॉन मस्करेनस पलिमार तावन सीमा कुएल्लो ताच्या तेसावा पासत मागणी विचारता तशेंच जाग्याची समस्या पासत एकल्यान मागणी विचारली आसा हे सर तेसावा कितें आसात तशेंच आमची वैयक्तीक तेसावा आसात मागोवंक आमकां सांगलेलें आसा तांची सक्तांची तेसावा सोम्याक आमी समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्ल्याचो आज आमी उडास काडून तांचे पासत मागया मागता आमी रिचर्ड गोन्साल्वीस पडुकोने तावनू मागता आमी कुटुंबांत अंतरल्या सर्व रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या पासत आयकला तावनू मागणी विचारता रिटा आरान्ना तशेंच मागता आमी देवादीन ग्रेशियन जोसेफ नोरोन्ना बेंदूर तावनू ताच्या 70 वर्सां जल्माच्या उडासाक मागता आमी देवादीन हिलारी मेंडोन्सा बोंदेल पॅरीन तावन तशेंच देवादीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा न्यू जर्सी देवादीन रोजी डिसिल्वा पहिल्या वर्साचो उडास आमी करता देवादीन एलिज डिसिल्वा कोरमंगला बेंगलुरू देवादीन बाल्चर डिसोजा बेलमान देवादीन डॉक्टर कॉर्नर फुटाडो बोरिविली 25 वर्साचो उडास कडून आज मागता देवादीन जॉन लॉरेन्स कोरिया वसाई वेस्ट जल्मा दिसाचो उडास काडून आज मागता आमी देवादीन विन्सेंट डिसोजा आनी विरस जेराल्ड डिसोजा कुलशेखर तशेंच 20 वर्साचो उडास काडून मागता देवादीन जॉन डिसोजा शिरवा हाचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्याक भेटोवन ससनाचो विशय आमी मागया ससनाचो विशय दितांकाय सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद स्वीकार करया Porto Santo Samkas Bhakta
सोम्या मंदिरांत ह्या रिक्ताना बलिदान भेटोंक आयल्या उपकारा करगा दिता नितळा आमकां करमून परता नितळा आमकां करमून परता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती सांगता मेळ्ळ्या देवाक अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. आयच्या वांजेलांत जेजू आपली खरी वळख लोकांक दिता. आपूण देवाचो पूत देवान धाडलेलो बरो मेसिया म्हणून तो सबार रितींनी लोकांक उगडापें करता. बेगीनच आमी रामाचो आयतार ह्या ताळयांचो आयतार आचार चिंतल्या. जुदेव लोक जेजूक तांचो राय म्हणून बोबाट मारून जेरुसलेम शहराक स्वागत करतलो आनी थोड्याच दिसा उपरांत निमाणा शुक्रारा ताका नेगार करून बोबाट मारतलो. आमी आमच्या जिवितांत सबार पावटी देवाक एका वाटेन स्वागत करता आनी दुसऱ्या वाटेन जेजूक नेगार करता. थोडे वेळ आमी मोहन रवया. आमकांच आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो तो परी वांटो घेवच्या खातीर आमकांच आमी तयार करया. आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवा लागचें बोगसाणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सोरपदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदेदार देव आमचे काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट Krista kakrut सोमिया kakrut सोमिया काकुळट प्रार्थुया. सोरेस्परा तुझे परजेचे अपराध बोगस आमचे असक्तकायेन लागून पातकांच्या बांदपासांनी आमी सांपटल्या. तांतली आमकां कनवळायेन सुटय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. कित्याक जायते जण अशें पुसपुसतात ते म्हाका आयकता. सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करुया. सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडोन गाय म्हणून पळोवंक आयते रावल्यात. ते म्हणटात घडये तो बुलोवन पासांत पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतल्या आनी ताचें पारीकपण घेतल्या.
पूण एका बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलोण पडतले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात ते लजेन भरतले कित्याक ते सुपाळ जावचे नात तांची ससणीक लज केदींच विसरून वेचिना दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंतांची तपासणी करताय काळजा मनां तूं पारकिताय तूं तांचे कडचे घेतलोय तें पारीकपण म्हाका पळोवंक दी कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला सर्वेस्पराक गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्टाच्या हातांतलो निवारला देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा तूंच म्हजें बोळ सर्वेस्परूच म्हजें कडाप म्हजें बुरूज आनी म्हजो सोडवंदार म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो म्हजो देवूच हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप तोच म्हजें ढाळ म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोटें ताका जावं मान महिमा कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो भिरांकूळ लारां म्हजे वयल्यान पासार जालीं उदकाच्या आपायाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो गुंडायाचे सुळयेंत तांणी म्हाका पिचार केलो मरणाच्या पासांत हांव सांपडलो म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो कुमकेक ये म्हणून म्हज्या देवा लागीं हांवें हाक मारली आपल्या मंदिरांत हांव म्हजो ताळो ताणें आयकलो म्हजी बोब वचून ताच्या कानांत पडली म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राय वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राय तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत ससनीक जिवीत दितात ती उतरां आसात तुजे लागीं वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राय वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या जुदेवानी जेजूक फातरावंक म्हणून परत्यान फातर विंचले जेजू तांकां म्हणालो बापाच्या पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमच्या मुखार करून दाखयल्यांत हाचे भितरल्या खंयच्या कामा पासत तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात जुदेवानी ताका जाप दिली बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायना पूण तूं करताय ते देव निंदे पासत तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय जेजून जाप दिली तुमी देव म्हणून हांव सांगता ही उतरां तुमच्या नियम शास्त्रांत बरयलेले आसात की नात जर देवाचें उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर केदींच भंगोवंक नजो तर म्हाका बापानच धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हणून म्हळें देखून हाणें देवनिंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार
तुमी म्हाका सतमनी नाकात पूण ती हांव करतां वय जाल्यार म्हाका तुमी सतमानिना तरी हांव करतां तें पुणी सतमाना तवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हणून तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो तो परतान योर्दान उतरन जुआंव आदीं स्नान दिवन आसलेल्या त्या सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो जायतो लोक ताचे सरशी आयलो ते म्हणटाले जुआंवन कसलेंच असर हें केलें ना पूण ह्या मनशा विशयांत जुआंवन सांगिल्लें सक्कडी सत जालें अशें थंय साबार जण ताका सतमानूंक पावले देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्त शुभ तुज्या उतरा वरवीं बगसूं पातका आमची वाडोवंक भावार्थांचो थवळ जुदेवानी ताका फातरावंक म्हणून परत्यान फातर विंचले थवळ जुदेवानी ताका फातरावंक म्हणून परत्यान फातर विंचले मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजूच्या काळार एका मनशाक पत्रावन जिवेची मरी जाय म्हळ्यार त्या मनशान एक व्हड पाताक आदरला म्हणून जालें जुदेव धर्मांत कोणाक ह्या खंयच्या पातकाक फातोर मारन जिवेची मरी जाय गे म्हणून मोइजेच्या नियम शास्त्रांत आमकां वाचूंक मेळटा ही पथकां जावन आसात प्रदोवाराचें पातक देव निंदाचें पातक आनी बोंब्या पुजांचें पातक ह्या तिनी पथकां विशांत आमी मोइजेच्या नियमशास्त्रांत वाचता नवा सल्ल्यांत जुआंवच्या वांजेलांत 8व्या अध्यायांत आमी वाचता प्रदोवारांत सांपडलेली स्त्री फारिजेव आनी शास्त्री एका स्त्रियेक जेजू लागीं उबो करन जेजू लागीं सांगतात मेस्त्री ही स्त्री प्रदोवाराच्या कामांत सांपडलेली जावन आसा मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे आमी तिका फातरावन जिवेची मारूंक जाय तूं कितें म्हणटाय जेजू बागवून धरणेर बरोवंक लागलो थोड्या वेळा उपरांत तो नीट उबो रावन तांचे लागीं सांग लागलो जे कोणें पातक आदरूंक ना तो पयलो ह्या स्त्रियेक फातर मारून दी म्हणून परत्यान तो बागसोन धरणेर बरोवंक लागलो थोड्याच वेळांत तो उबो रावलो आनी ते वेळा कोणूच मनीस ताचे मुखार नातिल्ले सक्कडी फोळण जावुल्ले जेजू स्त्रिये लागीं म्हणालो स्त्रिये कोणेंय तुका गुन्यांवकार कोरवना गी ती स्त्री म्हणाली ना म्हणून जेजू म्हणालो हांवें तुका गुन्यांवकार करिना वच आनी मुखार पातक करिनाका पोरना सोल्ल्यांत मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे त्या स्त्रियेक फातोर मारन जिवेची मारूंक जाय आसले मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आपोस्तलांचें क्रिस्त्यां पुस्तकांत 7व्या अध्यायांत आमी वाचता सांत स्टीफना विशांत सांत स्टीफन इगर्ज मातेचो पयलो मार्तीर जावन आसलो ताणें सानेद्रिनांत जुदेवांक सांगिल्लें की जुदेव ह्या इस्रायल प्रजेन प्रवादींक इन्कार केल्लें जेजूक देवाचो पूत म्हणून वळखूंक इन्कार केल्लें म्हणून देखून जुदेव ताचे वयर रागान पेटले आनी ताका तांणी शहर भायर व्हेलो आनी फातरांनी मारन ताका जिवेची मारलो ताचो गुन्यांव जावन आसलो देव निंदा
आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें तो वेळ जुदेवांनी ताका फातरांक म्हणून परत्यान फातोर विंचले. जेजून तांचे लागी विचारलें तुमी कित्याक म्हाका फातरांक आशेतात. आनी जुदेवांनी तांकां जाप दिली बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायनाव पूण तूं करताय थंय देव निंदा खातीर. तूं एक मनीस जाल्यार तुकाच तूं देव म्हणटाय. फारिजेव आनी शास्त्री जेजूक देवाचो पूत म्हणून इन्कार करूं लागले आनी ताचेर देव निंदेचो अपराध तांणी मांडलो. जेजू जुदेवांच्या मुखेल्यांक एक कांटो जावन आसुल्लो. जेजूच्या शिकवणेंत अधिकार आनी प्रामाणीकपण स्पश्ट दिसतलें. ताणें केल्लें हर एक असर्यें तो देवाचो पूत म्हणून रुजू करतले देखून जुदेवांचे मुखेली ताका देवाचो पूत म्हणून वळखूंक इन्कार करूं लागले. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, येवचो आयतार रामाचो आयतार ह्या ताळयांचो आयतार जावन आसा. त्या दिसा तावन आमी भगवंत हप्तो सुरू करता. जेजूच्या कश्टा मरणा विशांत आमी नियाळ करतले. आमचो भावार्थ बऱ्या करण्या मारिफात जिवाळ करूंक देवान दिल्लो हो प्राजताचो काळ आमी बऱ्या तरान करशिया. हिंच चिंतना मतीन दवरून आमी मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. आबा बापा सर्गीच्या जेवुंडो घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलून उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. बापा बापा सर्गीच्या जेवुंडो घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौरपदेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या देवा सर्वेस्पर म्हणून घेव. काकुलदारा बापा, तुजे वेदी भोंवतणी आमकां एकठांय करून हो यज्ञ तुका फावो ते परी भेटोवंक आमकां कृपा दी. तातूंत सदां वांटो घेवन ससनाची सोडून आमी जोडशी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौरपदेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ह्या महान आनी नितळ काळजान पास्काचो गोठ संतोशान समरमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साखरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजुता जिविताची वर्ती घडिता आमी समरमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळटा
तांचे सुवरवी आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तो अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वे पोतून सर्गांनी संसार परला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोंसुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण दसत ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवथेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाखळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवन दंदता आनी सर्व खाणी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका कृष्णाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. किती आरज बळकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्तार. तुम्ही जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सशनाच्या सशनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे म्हाका पावना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. येसो मिया दयन येसो मिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा. तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजा सोरा. येसो मिया दयन येसो मिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा. तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजा सोरा. पातकाच्या जडाये आत्मा फुगार झाला तू नासताना सोम्या तू नासताना. पातका मुझी काळ तुझे सेवेक म्हाका धाड. पातका मुझी काळ तुझे सेवेक म्हाका धाड. सेवेन तुझे हांवें भागी जावच्या. येसो मिया दयेन येसो मिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा. प्रार्थुया. मुगाळा बापा जेजूच्या कुडे रक्ताच्या यज्ञांत आम्ही वांटो घेतला देखून तुजो आदार आमकां निरंतरी फावो आनी ताचे वरवीं सगळ्या वायटांतले आमकां निवार. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आचल हांव सर्वेस्परा मुझ्या बरवशा कित्याक तूं भोवका कुळदान. नितळ जावं कावलालेता तुज्या मायपासा आतां कर म्हाका नितळ. पावत कर म्हाका सांबाळता अनवरांत आसतानी वार्ता. पडलेल्या वेळार उठयता बरवसो म्हजो घट करता.